आज मानता एक पॉजिटिव दिस क्या आमदार जन जेना ऑलमोस्ट 5 मंथ जाले 6 महीने जाले आमदार जाला एक पाटा आयो बाबान आपयले आनी वो परिस्थिती शाळेची अंगणवाडी ती दाखयली आनी आज बरं दिसता की आज आफ्टर दॅट टायम त्या दिसासून आज भितर सरपाक सुद्दां एक अंगणवाडी वो बालवाडी म्हणपाक भितर सरपाक बरं दिसता तेन्ना हांव येयल्लो तेन्ना परिस्थिती इतली वायट आशिल्ली की आमगे एक कडेन जायत जाण रिपोर्टर म्हणटाले की तेंच्या स्कॉलां हायस्कुलां प्रायमरी स्कॉलां घोट्या करप परस गोरवां घोट तरी बरो आसा म्हणटाले सो तसली परिस्थिती आसली बट आज हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत पळय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेगे फायनान्स स्टँड पयस दिन आमी कितें जाता कितली वस जायत परस आसताय मुखार घालपाक सरकारा बरें घालपाक एक मनीस जाय पडटा आनी म्हाका आज केपेंच्या मतदारसंघांत मोस्ट 90% स्कॉलां आमी आतां कंप्लीट केल्यात 3 हायस्कॉलां रिपेर केलें पाल्टी मोरपिल्ला आमगेल्या आनी खोला आनी 4 प्रायमरी स्कूल्स हीं हायस्कूल्स आनी 4 प्रायमरी स्कूल्स आनी एक मुळा फातोरपा स्कॉल आतां ऑक्टोबराक 1 crore 7 lakhsचें टेंडर जालां तोवूय जातलें कित्याक बेजीक वस्त भुरग्यांक समज शिक्षण ना जाल्यार कसलोय मतदारसंघ गांव आमगे गोंयचो स्टेट वो देश मुखार सोदपाचो ना आज आमी NIT IIT व्हडलो स्कॉल हाडटाय बट बेजीक समज भुरग्यांक जर एड्युकेशन मेळना जाल्यार आमदार नात्यान हो कसलो कौन्सिलर जावं कितें जावन फायदो ना म्हाका पयलीं कोण आसा तेचेर दोश घालपा नाका बट आमकां एक विचार आयज की भुरग्यांक पयलीं बरें मुळावे शिकोवपा जाय कितें जावं तें बालवाडे जावं वॉटेवर शिकपाक बरें सुविधा आसपाक जाय थंय एक टॉयलेट नाशिल्लो कोणें टिचरी रावपाक लायट उदकाचे प्रश्न आशिल्ले आज बरें दिसता चोवपाक कॉन्ट्रेक्टराक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणें बरें काम केलां आनी रिटेनींग वॉल मुखारी जाले रिटेनींग वॉल तेजे कामां नाशिल्ले तरी पसून तेणें आमी भुरग्यांक वचत फोन केला तेकाय देव बरें करूं आनीक सरकाराक देव बरें करूं कित्याक म्हणटा केन्ना जेन्ना प्रश्न मांडिले स्कुला बद्दल सरकारान ते आयकून घेयले कितें जालां स्कॉल मागोवप आनी ते कोण घेवप दोन वस्तू उलोवपाक जायत जाता बट कोण घेवपाक व्हेरी डिफिकल्ट आज चडशीं स्कॉलां आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघांत काम चालू आहा आनी हांवें ती रिपेर हांवें ती जावपाक आहा सो तुमकां लोकांकूय जेव बरो म्हणटा कित्याक तुमचो सांगात म्हणलो तुमी म्हाका निवडून आमदार म्हणून दिलो आनी त्या प्रमाणे हांवें भुरग्यांक तुमी काम करपाक शकलो तशेंच सगळे एकठांय रावया मुखार या कित्याक बरें स्कॉला ब्रेक तसलें बरें जाता राजकारण जावपाक ना कोणूय जावं तो तसली उंची पार्टी आसा बरें आसता आहा तें मुखार रावपाचें आनी म्हाका सरपता आले मुखारी जेन्ना कसलें इलेक्शन जातलें जावं पंचायताचें तुमगेलें आमदाराचें MP चें कितेंय काम करून तें मुखार रावपा जाय डेट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आज एसेंब्ली चालू आहा तुमचोय नासलें सो समान लोकांक हांव प्रस्न आहा त्या एसेंब्लीक सरकारान मुखार रडटा शिमल्यान तर 100ही जावपाक शकनाय बट शिमल्यात जाल्ली 50% जावपाक शकता अशें म्हाका म्हाका आस आहा आनी तशेंच स्कॉल 2 वर्स पयलीं एसेंब्ली काडलें स्कुलाचे हाल आमगेले केपें मतदारसंघांत ते सरकार थोड्या मुखार हाडली जेन्ना मुखार हाडी काम केलें इंजिनियरां हांकां तेन्ना सांगिल्लें आमी काम करून घेयलीं प्रसोर तुमी सांगात म्हाका मेळटो म्हणटा आनी भुरग्यांक बरे टिचर आयले ना तांकां बेजीक एड्युकेशन आसा तें दिवपाक बरो आसा सो तुमी बरें करून भुरग्यांक सुबेज दिली तेंची कॅर बरें करून घेतली कित्याक मांय पांय टिचरी हातीन तेन्ना मी सोडटा 1 वर जावं 2 वर जावं 3 वर जावं सो ह्या वखदार तुमी तेंचे कॅर घेवपाचो सो सोदमता तुमी भुरग्यां बरें बरें करून शिकयतली तें बरें करून मुखार काडटलो आनी आनी एक पाटी पूण सोदल्यांक येयलें म्हूण देव बरें करतलो